फ्रांसिस्कन सोसेचो दाल कुरीस कुर्साच्या आडव्या पलंगार दोन हात खिळायलेले, एक जेजूचो आणि एक भाग्यवंत फ्रांसिस्काचो. देवाचे उतर. जेजू म्हणटा, तुजो कुरीस घे आनी म्हजे फाटल्यान ये. नियाळ दर एक जेजूचो शीस जेजू बरोबर कुर्सार किलायलो. तूं जेजूचो शीस कसो, तुजो कुरीस कोण आनी कसो ह्या तुज्या कुर्साक तूं वेंग मारताय. दुसरी इमाज इनोसेन्सियो तिसरो पाप साहेब फ्रांसिस्कन सोस्तेक मान्यताय दिता. इनोसेन्सियो तिसरो पाप साहेब फ्रांसिस्कन सोस्तेक मान्यताय दिता आणि आसिसाचो फ्रांसीस आपले संस्थेचे नेम कायदे आपले हातान घेता. आमचो भाग्यवंत बाप जेजू नेमलेलो आपले पवित्र सभेचो सोर धरून वडील ताच्या आणि गवडी बापाच्या एकवटान सगली पवित्र सभा ताच्या हाताखाल चलता. देवाचे उतर. आख्या संवसाराक वचात आनी म्हजी बरी खबर परगट करात. नियाळ असल्या भावार्थान आसिसाचो फ्रांसीस आपले संस्थेचे नेम कायदे मान्यताय इनोसेन्स तिसरो भाग्यवंत बापाच्या हातांतली घेता. आनी आतां तूं पवित्र सभेच्या नेम कायद्यांक आनी तिच्या वडिलांक कसो मान दिताय. तिसरी इमाज भाग्यवंत मिगेल. भाग्यवंत मिगेल दाव्या हातान एक तांगडी घेऊन तांगडेच्या एका ताटान एक दादलो आणि दुसऱ्या ताटान एक बायल उजव्या हातान एक तोरसात घेऊन देवसाराक तोपता आणि ताका आपल्या पांया पोना बसता. देवाचे उतर. आनी एमपणाचे दारवटे तिचेर जैत व्हरचे नात. नियाळ जेजू पवित्र सभेचे घडणे वरवीं मनशा मदें देवाची राजवटकी घडटा. ती जेरूल जैतिवंत जातलीच. जेजू बरोबर वायटाचेर झुजूंक तूं तयार आसाय. चौथी इमाज भाग्यवंत कार्दियाल बुवेंतुरा. भाग्यवंत कार्दियाल बुवेंतुरा उजव्या हातान एक लिकली घेऊन आणि दाव्या हातान एक कोंके. तो व्हडलो बरोयनार आणि दोन विद्वान आणि शेळ्याच्या मोगान पेटलेलो एक बरो गवडी. देवाचे उतर. हाची परस तूं म्हजो ओदेक मोग करताय. होय सायबा, हांव तुजो मोग करता म्हूण तो जाणय. म्हजी मेंढरां राख. नियाळ शेलयांची चाकरी गवड्याच्या मोगार बसयलेली आसा. जेजू तुज्या गवड्याची काडसां तुज्या आनी शेलयांच्या मोगान पेटय. पांचवी इमाज भाग्यवंत क्लारा.
भागिवंत क्लारा फ्रांसिस्कन बायलांचे दुसरे ऑद्दीची वडील आसिसाचे फ्रांसिस्काची उतरां आयकून आनी ताचें जिवीत पळोवन आपलें जिवीत तिणें बदललें आनी मोतभाशेन बायलांचे संस्थेची घोडणां जाली. देवाचें उतर हिची जायतीं पातकां भोगसली अशें म्हूण हिचो व्हडलो मोग दाखोवन दिता. थोडे भोगसलांक तो थोडो मोग दाखयता. नियाळ देवाच्या मोगाची आकटीक आमच्या काळजांनी पेटत जाल्यार देवा पासत कितेंय ना तें एक मनीस विचार करता. जेजू तुज्या मोगान आमचें काळीज पेटोय. सोवी बाज भागिवंत लुईस आनी दोना बोना भागिवंत लुईसाक आनी दोना बोनाक घेवन आसिसाचो फ्रांसिस्कन तिसरी ओद घडटा आनी ऑद्दीचे नेम कायदे आनी आंगोस्त्रां तांच्या हातान घालता आनी दुर्बळकायेचे देवाचेर पातयेवन जेवपाचे फ्रांसिस्कन बोन भावर्ते मदें भितर सरता. देवाचें उतर मारता मारता कितल्या वस्तूची म्हूण डासती तुका, पूण थोड्योच वस्तू वो एकूच वस्त गरजेची. मारयेन बरो तो वांटो विचून काडला आनी कोणूच तिचे लागचो तो काडून घेवचो ना. नियाळ मागणे आनी वावर निबेल गरजेची हातयारां आमी बागिवंत जावं. आमी बेकारपण सोडुया आनी वोंट देवाक मागणें करूंक आनी आत वावर करूंक लावया. सातवी बाज भागिवंत पास्कुआल बेलॉन भागिवंत पास्कुआल बेलॉन पवित्र संस्कारा उजीर दिमी घालून मागणें करता. हे गिरीत देवोत्सवा वरवीं तो व्हड भागिवंत जावंक पावलो देखून ताका पवित्र संस्काराचो भागिवंत म्हणटात. आनी जेजूच्या मोगान ताच्या शेड्याची साखरी केली देखून गवण्याचो भागिवंत म्हणटात. देवाचें उतर जसो बाप म्हाका वळखता आनी हांव बापाक वळखता तसोच हांव म्हज्यांक वळखता आनी म्हजी ती म्हाका वळखतात आनी हांव म्हज्या मेंढऱ्या पासत म्हजो जीव दिता. नियाळ आमच्या सांबाळाका आमची भुरगीं जेजून दिलेल्यो ताच्यो शेडयो आवय बापूय शिक्षक आनी याज्ञीक तांचे पासून जीव दिवंक पर्यंत तयार आसा. आठवी बाज भागिवंत रोसा de Viterbo भागिवंत रोसा de Viterbo दाव्या हातान कुरसार मेलोल्या जेजूचो कुरीस आनी उजव्या हातान पवित्र संस्काराक भौशीक नमस्काराचे ते आयदन घेवन आसा. देवाचें उतर जो कोण म्हजें मांस खाता आनी म्हजें रगत पियेता ताचें सवें सासणाचें जिवीत आसा. नियाळ कुरसार मरून आमची सोडवण केलेलो जेजू आमकां पवित्र संस्कारान मेळटा आनी आमचें जेवण जाता. कसल्या आयत्या मनान आमी ताका घेता आसत. नवी बाज भागिवंत रॉक
भागिवंत रॉक आपल्या हातान एक बुडी आणि बुडयेक उमकोलतलो चिंबू घेवन दिश्टी पडटा. ताच्या पांयाशी एक सुणे आसा ते ताका राखता. तो पिडीमताची चाकरी करूंक भोंवतालो आनी कश्टोतऱ्यांक इलाज दितालो. देखून ताका पिडीमताचो आनी वैजाचो आस्कारी म्हणटात. देवाचे उतर, जेन्ना तुमी ह्या म्हज्या धाकटुल्यान ल्हानांतल्यान एकल्याक तशें केलें तें तुमी म्हाका केलें म्हूण हांव तुमकां सांगतां. नियाळ, आमची कूड देवाचें मंदीर, आमची आनी भाव भयणाची कूड बरे भलायकेन नितोड आनी निर्मोड सांबाळूंक वावुरता. दावी इमाज भागिवंत इजाबेल. भागिवंत इजाबेल पुर्तुगालाची राणी आपल्या पालवान फुलां गुटलावन दिश्टी पडटा. दुर्बळाचो तिका चड मोग आसलो. तांकां गरजेच्यो वस्तू घेवन ती वांटूंक येताली. एक दीस आवशीत पातशायान पळयली आनी पातशाय ती कितें घेवन येता तें पळोवंक गेल्यार पालवान दुर्बळाक वस्तू आसल्यो ते सुवातेर फुलां जालीं. देवाचे उतर, आनी पोरशेक पळोवन सुटसुटतालो, कित्याक ती दोगदोगताली आनी गवळी नासलेल्या शेळया भाशेन बाबडी कशी जालेली. नियाळ, भावा भयणीच्या कश्टा मुखार आमचे काळीज खरेंच चुरचुरता गाय. इकरावी इमाज भागिवंत इजाबेल. भागिवंत इजाबेल हंगरीची राणी आपल्या माथान घालून हाडलेलो एक उंडो एका भिकाऱ्याक दिता आनी तो तिचे फुडल्यान दिमेर पडटा. दुबण्याची सेवा तिणें केली, तांकां जेवण घालताली. देवाचे उतर, तुमचो सुमी आनी गुरू जावनूय हांवें तुमचे पांय धुले जाल्यार तुमी एकामेकाचे पांय धुवंक जाय. नियाळ, कालती चाकरी जेजूची खरी गोवायकी असलें मन तुका आसा मूं? बारावी इमाज पुर्तुगालाचो भागिवंत आतोन. पुर्तुगालाचो भागिवंत आतोन आपल्या दाव्या हातार पवित्र पुस्तक आनी पुस्तकाचेर बाळग जेजू. बाळकाच्या एका हातान संवसाराचो गुळो आनी दुसऱ्या हातांनी दोन बोटां गुळया वाटेन दिश्टी पडटात. भागिवंताच्या उजव्या हातान एक कुरीस आसा. देवाचे उतर, हांव वाट, सोत आनी जिवीत, कोणूच बापाशी वचूना बगोर म्हजे वरवीं. नियाळ, क्रिस्ती जिविताचो माज जेजू, ताका तूं अडकताय, ताचो तूं पाटलाव करताय, ओ भागिवंत आंतोनी कडेन उपकारूच मागताय. तेरावी इमाज भागिवंत कार्दियाल पेद्रू दाम्याव. भागिवंत कार्दियाल पेद्रू दाम्याव एका हातान लिखणी आनी दुसऱ्या हातान बेटकाती घेवन आसा. बिस्वाचो अधिकार शेडयाचे कालते चाकरीन केल्लो अधिकार जो उतरान
तसो बरोबर आपल्या शेड्याक चलयता आनी चरयता. देवाचे उतर, म्हाका आनिकूय शेळयो आसात, तांकांय हांवें म्हज्या हिणान हाडूंक जाय. नियाळ, जेजू एकलोच मनशाचो सोडवणदार म्हूण तूं ताका वळखताय आनी कितली ताका वळखना ताचो तुका हुस्को आसा. 14वी माज बागियोन बेर्नाद. बागियोन बेर्नाद उजव्या हातान कुरीस आनी दाव्या हातान एक पुस्तक घेवन आसा. देवाचे उतर, बागयोन पावलू शिकयता. जिदेव तर खुणा मागतात आनी ग्रीक जाणवाय सोदतात, पूण आमी पोरगोट्टावन तो खुर्सार खिलायलेलो क्रिस्त. नियाळ, कुर्सार किलायलेलो क्रिस्त पुनर्जीवन कोण जेजू नव्या जिविताची जोर, हे नवे जिवीत तूं जियेताय. 15वी माज बागियोन लुईस. बागियोन लुईस फ्रांसाचो राजा. उजव्या हातान तलवार आनी दाव्या हातान एक ल्हानशें उशें घेवन आसा. देवाचे उतर, कोल्याक आसात धोली, सुकण्यांक आपले गोटेर, पूण मनशाच्या पुताक मात जागो ना आड पडच्या. नियाळ, जेजूच्या हातान तलवार म्हटल्यार बरे वायट दाखयतल्यांक वाट, ताचे उतर ती चलूंक जायत्यांक सोडचें पडटा. मान भागोवंक पर्यंत जागो मेळना. 16वी माज बागियोन फिलीप. बागियोन फिलीप उजव्या हातान एक बुडी आनी दाव्या हातान एक उक्तें पुस्तक घेवन दिश्टी पडटा. जेजूशी येवंक नातानायलाक बूड घेवन वाट दाखयता आनी वाटेक पुस्तक आनी पोंटी. देवाचे उतर, जेजून नातानायलाक म्हळें, तुका अंजिराच्या झाडा तळाक देखलो, इतलेंच तुका हांवें म्हळें देखून तूं विस्वास दवरताय. नियाळ, क्रिस्ती जिविताची असली वाट तुवें धरले आसत. 17वी माज बागियोन इनेज आसीस. बागियोन इनेज आसीस दोनूय हातांनी बाळका जेजूक विंगून आसा. जेजू मेवला ताका सोडवण मेळ्ळी, ताका आनी कोणाचीच गरज ना. देवाचे उतर, तुमी म्हजी सवय रिकून रावशात आनी म्हजी उतरां तुमची सवय रावती जाल्यार तुमकां जाय तें मागात आनी तें तुमकां घडटलें. नियाळ, जेजूच्या मोगान पडशी जाल्यार सगल्यो दुसऱ्यो वस्तू तुका कोडू जातल्यो. 18वी इमाज बागियोन रोसा de Lima.
भागिवंत रोसा de Lima आपले दोनूय हात उगडून मागणी करताना दिसता. देवाचे उतर थांबून असताना मागणे करात म्हूण भाग्योन पावलो उलो मारता. नियाळ मागणे आनी वावर भाग्यवंतपणाचे दोन पाकटे. भाग्यवंतीचे ओंठ मागण्याची खुणा आणि तिचे आत वावराची खुणा. एकोणीसवी इमाज भाग्योन फ्रांसीस आणि दोमिंगोस. भाग्यवंत फ्रांसीस आणि दोमिंगोस एकामेकाक वेंग मारून एकामेकाक भेटतात. बापा, हांवें स्वर्गाचेर आनी तुजेर आज चूक केली. हांव तुजो पूत अशें म्हणूंक आतां म्हाका फावना. तर हो तुजो भाव मेलोलो तो नव्यान जिवंत जाला, सांडलोलो तो परत मेळना. देवाचे उतर जेजू म्हणटा दुसऱ्या पासत आपलो जीव पर्यंत दिवंक तयार आसा. ताचे वोन व्हडली इश्टागतीची दुसरी खुणा ना. नियाळ कोरी इश्टागत भाग्यवंत जिविताक इस्फूर्ती. वीसवी इमाज फ्रांसिस्कन भोगतेची निश्कोडून आंकवार मारिया. फ्रांसिस्कन भोगतीची निश्कोडून आंकवार मारिया आपल्या पांया तोडाक सरपेंतीक मुस्तिता. तिच्या दोनूय हातांनी बाळो जेजू आसा. बाळगाच्या हातान एक लांब कुरीस आसा आनी तो त्या कुरसाची तोंके सरपेंतीचे बोडीक तोपता. देवाचे उतर तुजे भितर आनी तिचे भितर हांव दुस्मान काय घालतलो आनी ती आपले पांया तोडा सरपेंतीक म्हणगे देंवचाराक मोस्तीतेली. नियाळ जेजूची माय आमची माय. तिचे वरवीं आमी जेजूशी पावता. 21वी इमाज एचे होमो. हो जावन आसा तो मनीस. पिलाताच्या उतरान बेसुरव्या बेसार जुदेवाच्या दोळ्या मुखार जेजू आसा. देवाचे उतर तो आमचे पासत पातक जालो आनी आमची पातकां ताणें आपल्या भुजार घेतली. नियाळ आतां आनीक आमकां कसलो हुस्को आसा. केदे आमी पातकी जाल्यो जाल्यार जेजून आमकां बोगसणें जोडलां. पातक सोडुया, नव्यान जिवीत जिवोया. 22वी इमाज कुर्सार किळायलो जेजू. कुर्सार किळायलो जेजू आपलो उसवो हात सोडून आसिसाच्या फ्रांसिसाक विंगयता आनी फ्रांसीस जेजूच्या कुर्साक वेंग मारता. कितलेय कश्ट पडल्यार पडू जेजू बरोबर रुजू मोरूंक. देवाचे उतर जेजू म्हणटा तुजो कुरीस घे आनी म्हजे पाटल्यान ये. नियाळ दिसा दिसपटो आमचो कुरीस घेवन आमची वाट तांबुया. 23वी इमाज भाग्योन जुआव.
भाग्यवंतू हांव शुभ वर्तमानकार दोनूय हात पुरसा रुपान होड्यार धरून दिसता जेजूच्या जिवितांत आनी मरणांत विस्वाशीपणान वांटो घेता आनी जेजू मनशाचें जिवीत आनी संवसाराचो उजवाड म्हूण परगडटा. देवाचें उतर. हांव संवसाराचो उजवाड. म्हजो पाटलाव करता तो काळोखांत चलचो ना पूण ताका जिविताचो उजवाड आसतलो. नियाळ, पातोक, काळोख आनी देवचार. जेजू एकलोच उजवाड आनी जिवीत. पातकान जियेता तो काळोखान जियेता आनी जेजूच्या एकवटान जियेता तो उजवाडान जियेता. 24वी इमाज भाग्यवंत मारिया मागदलेना. भाग्यवंत मारिया मागदलेना एका काळार एक पातकीन आपले दोळे स्वर्गार उबारून दिमीर दिश्टी पडटा. देवाचें उतर. मारिया, म्हज्या बाबाशी वच आनी तांकां अशें सांग, म्हज्या आनी तुमच्या बाबाशी, म्हज्या देवा आनी तुमच्या देवाशी हांव सोडून वेता. नियाळ, पुनर्जीवन जेजूक पळोवंक आनी ताच्या तोंडांतलें उतर आयकूंक मारयेक बाग मेवलें तशेंच त्याच जेजूक दर मिसार आमी आयकतांव आनी भोगतांव. 25वी इमाज दुकेस आंकुवार मारिया. दुकेस आंकुवार मारिया होड्यार हात धरून तिचे काळीज 7 भाल्यांनी विधलेलें दिसता. देवाचें उतर. एक तोर्साक तुज्या आत्म्याक आसपास रोवंक देली. नियाळ, पुताचें दूख आवयच्या काळजाचें दूख. जेजू आपले कुडीर कोश्ट भोगता. मारिया तेच कोश्ट आपल्या काळजार भोगता. ह्या कोश्टाचें कारण म्हटल्यार म्हजें आनी तुजें पातोक. सव्वीसवी इमाज भाग्यवंत आंजेला मेरिसिया. भाग्यवंत आंजेला मेरिसिया तिच्या फुड्यान आसा एक पुस्तक आनी कुर्सार किळायलेल्या जेजूची मुर्ती. ल्हानूच आसतना तिचो आवय बापूय सोपून तिका कोणाचोच आसरो ना जालो तेन्ना तिणें जेजूक आपल्या जिविताचो आसरो केलो. देवाचें उतर. तोमासान जाप दिवन म्हणलें, म्हज्या सोमया आनी म्हज्या देवा. नियाळ, एकाच जेजूच्या नांवान मनशाक सोडवण फावो जाता. जेजू भायर खंय सोडवण सोदूंक भोंवताय. सत्तावीसवी इमाज भाग्यवंत आंद्रे. भाग्यवंत आंद्रे हे फिरगोशेचो आस्कारी. ताच्या फुडल्यान एक कुरीस आसा. कुर्साक बांदूंक ताका मारलेलो. देवाचें उतर. तशेंच तुमी पातकाक मेल्यात म्हूण आनी क्रिस्तांव जेजूच्या एकवटान देवाक जियेतात म्हूण समजात. नियाळ,
पातोक सोडून जेजूच्या एकवटान जियोंक बागीवंत आंद्रे आमकां सगल्यांक आपयता. 28वी इमाज बागीवंत फ्रांसीस शावेर. बागीवंत फ्रांसीस शावेर ताच्या हातान एक कुरीस आसा आनी उजव्या हातान एक बोडी आसा. तो सगल्या मिसावाचो आस्कारी. देवाचे उतर जेजू म्हणटा, सगलो संवसार जोडल्यार आनी तुजो आत्मा इबाडल्यार कित्याक तुका उपकारत. नियाळ आत्मो सासणाच्या जिविताक बापा सांगाताक सुखान सांबाळूंक संवसाराची बुलोवणेन शावेर सोडून दिल्यो. तूं ताची देख घेतलोय. एकोणतीसवी इमाज बागीवंत पेद्रू. बागीवंत पेद्रू एका हातान शुभ वर्तमानाचे पुस्तक आनी दुसऱ्या हातान चावयो. तो जेजून विसून काडलेलो पयलो पापसाहेब. ताणें जेजूक नाकारलो आसतना तो आपले पातोक रोडलो म्हूण जेजून ताका पयलो पापसाहेब केलो. देवाचे उतर तूं खडप आनी ह्या खडपाचेर हांव म्हजी सभा बांदतलो. नियाळ जेजून आपली सभा धर्मीक वडिलांचेर बांदल्या. हांव आमचे फिरगोशींतल्या विघराची उतर आयकता आनी ताका फावो तो मान दिता. तिसवी इमाज बागीवंत जुजेबाज. बागीवंत जुजेबाज दाव्या हातान कुरीस आसा आनी भिजपाचे खोंके आनी तोप सोकला दिसता. देवाचे उतर जो कोण व्हड जावंक सोदीत ताणें सगल्यांचो चाकर जावचो. नियाळ बागीवंत जुजेबाजान मान पदवी नाकारली आनी सगल्यांची सेवा केली. श्रीलंकेन कातोल्क धरून जेन्ना जियोंक जायती अवघडाय आसली तेन्ना ताणें आपले सेवे चाकरेच्या जिवितांतल्यान जेजूक परगटलो आनी कातोल्क धर्म सांबाळलो. एकतीसवी इमाज बागीवंत आसिसाचो फ्रांसीस. बागीवंत आसिसाचो फ्रांसीस डिमीर पडून कुर्सार किडायलेल्या जेजूक पळयता. देवाचे उतर सगळीं तुमी कश्ट करतात आनी भार घेवन आसात ती म्हजीशी येयात आनी हांव तुमकां समाधान करतलो. नियाळ आमच्या कोश्टा मोडना त्रासांनी एकाच जेजू सवें आमकां विसो मेळटलो. हो विशो सोदूंक आमी आनी खंयसरूय गेल्या काय.
Ini bangun kota ini ada ini rasa. Ini korna. Ini kotor sungai lah. Ini baik saja. Ini baik saja.
Amada,